क्रिस्ताचे नाव गावया, देवा पापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवा समोग करया, त्रिएक देवा समोग करया. सर्गा संसार रचणार आणि धनी, आमचो पोसणार, आमचो सांभाळणार, आमचो जीव दातार, या पवित्र वेळार असा या उंड्या रुपार आमच्या वरत्या मोगान आमचो स्वामी, आमचो सोडवंदार हजर जाला या पवित्र पवित्र सक्रामेंतांत. सम्या जेजू, तुझे हजार पण या वेळार म्हजे मुखार या भोव पवित्र उंड्यांत हांव वळखून घेता. जिविताचो उंडो जावन तूं हांगासर हजर जालाय. म्हजे खातीर सगळो तुका तुवें भेटयलोय. त्या खुर्सार तुझ्या रक्ताचो निमान थंब पर्यंत सम्या तुवें वारायलोय. म्हाका सुडका सोडवून आनी जिवीत तुवें सोडून दिलें. तू सर्गा सोडून गेल्या उपरांत तुवें बसयलेल्या प्रमाणे तुझ्या पवित्र आत्म्याक तुझ्या शिसांक तुवें फाटयलोय. त्या आत्म्या मुखांतर तुझे मिसांव ह्या संवसारांत मुंदरसूंक तुझ्या शिसांक तुवें आज्ञा दिली. तुझ्या आत्म्या मुखांतर तांचे संगीत वावुरलोय. तुझ्या दैवीक सक्तेन तांकां तुवें भरलें आनी तुजे वर्ते साक्षी तुवें तांकां केलें. वय सम्या, ह्या वेळी आमी ह्या पवित्र जाग्यार हांगासर आसा. तुझ्या समोर आमी आसा सम्या. थान येवन त्याच पवित्र आत्म्याक तुवेंच म्हणलें तें उतर सम्या. कोणी थान येयला जाल्यार म्हजे सरशी येवून दी आनी पियोवन दी. जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. सम्या जेजू, आज तुझ्या पवित्र आत्म्याक थान येवन आमी तुजे सरशी आयल्या. तुजो आसरो आधार मागून सम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. तुजे सरशी येतल्या कोणाकच तूं पयस करिनाय म्हणून सम्या तुवें म्हळाय. तेच तुज्या उतराचेर फाट येवन तुजेर आमचो बरवसो थीर करून सम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमची हर एकल्याचे थान सम्या तू एकलो मात्र भागोवंक शकताय. म्हळ्यार फात्येने भावार्थान आज आमी तुजे सरशी आयल्या. सम्या जेजू, आमकां हर एकल्यांक तूं स्विकार करताय.
कोणाकच तो इन्कार करिनाय सम्या. आणि ह्या खातीर आमचे सगळ्यांची बी सम्या ह्या वेळार तुझ्या हाती आमी समर्पण दिता. तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेने, तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याने आमकां हर एकल्याक नेठय म्हणून ह्या वेळी सम्या आमी मागता. तुका हावतालेला आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या मुझा तुका हावतालेला. सोम्या मुझा तुका हावतालेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सम्या जेजू सभास तुझे सरशाईली तुझ्या परगट चिन्ह वेळार विविध तराची पिडा शिडा घेऊन तुझे सरशाईले. सम्या विविध तराच्या कष्टां दुखांत आसली तुझे सरशाईले. जिने कंगाल जाल्ली तुझे सरशाईले. जिने निराशपणाचो अनुभव भोगली एकसुरी आसली. विविध तराच्या बाणपासन आसली तुझे सरशाईले. सम्या आणि तुवें तांकां बरें केलें. तुवें तांकां नवें जिवीत दिलें. बरेंपण तुजें हांव जोडल्या उपरांत सभारांनी तुजो पाटलाव केलो. आणि थोडे जाणां तुजे हांव पयस गेले, तुका सांडून गेले. आणि त्या वेळार तुज्या शिसांक सम्या तुवें विचारलें तुमी वचोंक सोदतात गे. तुज्या शिसान सिमा पेद्रून सांगले तुका सम्या कोणा लागीं वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां ससान जिविताची. वय सम्या जेजू ससान जिविताचे उतर तुजे थंय मात्र आमकां फावो जाता. ते उतर घेवंक आज आमचे काळीज आमचे मन आमी उक्ते करच्या. सम्या तुजो आधार आमकां दी. तुज्या उतरान आमकां हर एकल्याक तूं पवित्र कर सम्या. आनी आमी तुजे संगी सदांच रावो. आमकां तुजी कृपा लाभय. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावूंक म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावूंक म्हाका फावो कर. सोम्या मुझा तुका हावतालेला. सोम्या मुझा तुका हावतालेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला.
आसरो सोडून तू जो आयला सोम्या आसरो सोडून तू जो आयला सोम्या जेजू तुझ्यामुळे सोरेता फकत लुटूंक नागोवंक आनी देसवाट करूंक पुन्हा वयला हंका जिवीत दिवच्याक भरून ओमतोच्या बापा दिवच्याक वयला वय सोम्या भरून ओमतोच्या बापा जिवीत तुझे धावन वाळटा आमच्या जिविताची हर एक असकत काय आमच्या जिविताचे हर एक उणेपण कितें आमकां सोम्या पातकाक वायटाक व्हरता कितें आमकां तुजे तान पयस व्हरता ते हर एक ह्या वेळार तुज्या हाती आमी समर्पण दिता जिविताच्या वाटेन सोम्या आमचो हात धरून आमकां सोलोन व्हर म्हणून ह्या वेळेर आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलून व्हरसो तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलून व्हरसो तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेची म्हाका फावो कर तुझ्या सत्व्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेची म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्याचो आसरो सोदून आधार सोदून आयलेली कोणूच निराशी जावंक नात आनी आज तसो आसरो सोदून आयल्या आमकां खंडीत तो निराशी करिना त्या सताच्या मोगाच्या उजवाडाच्या कुरपेच्या आत्म्यान तो आमकां हर एकल्यांक धादोशी करूंक शेता ताच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या मोतीचो काळजाचो काळोख तो काडूंक शेता आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत ताच्या कृपेचो आधार आमकां निरंतरी आसा मोगाच्या भावानो भयणीनो अपोस्तलाच्या कृत्या पुस्तकांत या धर्मदूताची कृत्या आमी म्हणटा थंयसर 19 अध्यायांत पावलू सांत पावल एफेसाक पावल्ले विशयांत आमी वाचता एफेसाक तो पावता आसतना थंयसर नवे क्रिस्तांव थोडे जाण ताका मेळटात आनी तांचे लागीं तो विचारता
तुम्ही पवित्र स्नान घेता आसतना पवित्र आत्म्याक घेतलावे आनी ताका जाप थंयसर मेळटा. पवित्र आत्मो आसा म्हणून समेदोळ आयकोंक ना म्हणून. पवित्र आत्मो म्हणलो आसाच म्हणलें आमकां कळीत ना म्हणलें ताका जाप मेळटा. आनी आतां हांगासर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल त्या एफेसाच्या लोकांक बरोवन उद्देशून म्हणटा तांच्या जिणेच्या साले विशयान तांकां जागृतकाय सांबाळूंक सांगता आसतना एक भोव गरजेची संगत तो तांकां कळीत करता. ते म्हणटा पवित्र आत्म्यान तुमी भरा. पवित्र आत्म्यान तुमी भरा म्हणटा आसतना तो एक कंपॅरिजन करता आनी ते तो म्हणटा सोरो पियोन बेबदो जावचे सोडा बदलाक पवित्र आत्म्यान भरा. ह्या उतराचेर हांव नियाळ करता आसतना हांव चिंतूंक पडलो कित्याक बाबा सांत पावलान हांगासर सोरो पियोवच्या विशयान सांगलां पवित्र आत्म्यान भरच्या ह्या विशयान शिकोवन दिता आसतना म्हणलें एक सवाल म्हज्या मतींत आयलें आनी त्या सवालाक जाप सोदता आसतना हांव समजलो की एक सोरो पियोन अमाल पियोनाक वळख जाल्लो ह्या मादक वस्तूक वळख जाल्लो एक व्यक्ती ताचे थंय आनी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या एका व्यक्ती थंय कितें एक लागशिल्लो संबंद आसला बरें दिसता. आनी त्या खातीर हांगासर सांत पावल सोरो पियोन बेबदो जावचे सोडा बदलाक ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान भरा म्हणून एक कंपॅरिजन दिता. एक सोरो पियेल्ल्या व्यक्तीक आमी पळयला. सोरो पियेल्लो म्हळ्यार इल्लोसो पियोन न्ही, चड अमाल जाल्लो, चड टायट जाल्लो. आनी तसलो व्यक्ती आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो ताका सगळो कंट्रोल सुटता. ताच्या जिणेंत तो कितें करता कितें तो उलयता ताकाच कळीत आसना. दुसऱ्या दिसा पिरवारल्या उपरांत ताच्या लागीं सारल्यार काल तूं अशें उलयतलो, काल तुवें तशें केल्लें अशें केल्लें सांगलें जाल्यार हांवें कितें केलां म्हणटा, हांवें कांय करूं ना, तूं स्पोटी मारताय म्हणून. कित्याक ताकाच कळीत आसना. ताच्या चिंतपाचेर, ताच्या उतरांचेर, ताच्या करण्याचेर ताका सगळोच कंट्रोल सुकता. मात्र न्ही सोरो ताका चलोवन व्हरता. तो ताका चलोवंक शकना, सोरो ताचेर फुल्ल कंट्रोल करता. आनी एक दृश्टांत सांत पावल हांगासर आमकां दिता कित्या खातीर. पवित्र आत्म्यान आमी भरचे म्हळ्यार सोऱ्याच्या ह्या मादक वस्तूच्या प्रभावान आमी भरिल्ल्या बरी न्हय, तो अर्थ न्हय. कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमी आयकलें उतरां तो आमकां सांगता पवित्र आत्म्यान भरलेलो एक व्यक्ती ताचे थंय देवाची ती खुशी करचो तो अत्रेक आसा. पवित्र आत्म्यान भरलेलो एक व्यक्ती देव म्हज्या जिणेंत कितें आशेता हें सोदून वेता. पवित्र आत्म्यान भरलेलो व्यक्ती निरंतरी देवाक अर्गां होगळाप दिवन ताची स्तुती करता. पवित्र आत्म्यान भरलेलो व्यक्ती दैवीक जन्मायेन दैवीक कृपेन जियेता, आपली जिणी मानून हाडटा. आनी ह्या खातीर तो हे कंपॅरिजन हांगासर दिता. आपलो कंट्रोल संपूर्ण तरान तो तसो सुखाना. ताका कळीत आसा की म्हाका पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो तीन गरजेची संगती पवित्र आत्म्यान आमी भरच्या विशयांत आमी समजून घेवचे या सांत पावलाच्या शिकवणेंत. पयलें जावन आसा आमच्या जिविताच्या कंट्रोला विशयांत. आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो आयची आमचे समाज, आमचे संवसाराचे आधुनिकतेचे जिवीत मस्त राटावळींनी भरलेलें. आमी आज मस्त स्पीडार वेता. संवसार मस्त स्पीडार आसा. स्पीड मात्र न्ही, अनेक तराचो उद्वेग म्हणटा आमी म्हळ्यार एक्सायटमेंट ही आज मस्त चडोवन आसा.
माध्यमांनी पळयता हांव अजून कथान आमी वाडावड भुरगीं ल्हान भुरगीं तावन आनी ह्या सगळ्या वातावरणांत मनशां थंय टेन्शन मस्त वाडटा मनशां थंय इतलें टेन्शन वाडटा हर एकल्याक टेन्शनाची पिडा बीपी चडटा आनी कितें नाका जाल्ली पिडा सकड येता कित्याक आयचो संवसार आमकां असल्या एका वत्तडाक वळो करून आसा म्हाका भाव भयणीनो कंट्रोल ह्या वरवीं ह्या वत्तडा पयलीं जावन सबार पोटी आमचो सुकता आमच्या जिवितांत जी डिसिशनां आमी घेयजाय ज्या मार्गान आमी चला जाय थंय तो सारक्या रितीन आमी घेवंक शकना सारक्या रितीन आमी फुडें सरूंक शकना जिविताच्या ह्या वत्तडा वरवीं आनी ह्या खातीर म्हाका भाव भयणीनो भोव गरजेचें आमचें जिवीत सारक्या रितीन कंट्रोलार आसच्या प्रमाणे एक बॅलन्स आसच्या प्रमाणे आमकां कितें मनी एखादें होंदून जिवची गरज आसा आनी ते जावन आसा तो जावन आसा पवित्र आत्मो देवान आमकां दिवचो तो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्याक आमच्या जिवितांत सत्य मार्गदर्शन दिवंक शकता ते मार्गदर्शन केन्ना आमी दिसपट्टे जोडटा आमच्या जिविताचो कंट्रोल आमकां सुखाना आमी जाणा मोगाचे न्हू सबार फुटी कितें आमकां समस्या आयल्या वेळार कोणी एका कावन्सिलर लागीं वचून आमची समस्या आमी सांगता आनी ताच्या देवान मार्गदर्शन आमी घेता पवित्र आत्मो आमकां देवान दिल्लो तो वर्तो कावन्सिलर आनी थंय 24 hours a day 7 days a week केदाळा जाल्यार ताचें कावन्सिलींग ताचें मार्गदर्शन आमकां आसा आनी म्हाका हें आमी समजून घेवजाय आमचें जिवीत सारक्या रितीन कंट्रोलार आसा जंय तर त्या पवित्र आत्म्याची मजत ताची ती सर्गीची जनवाय समजोनी आमच्या जिवितांत सारकी ते डिसिशन निर्धार आमी घेवचे खातीर ती जानवाय आमकां कितें गरज आसा प्रेरण कितें गरज आसा ते आमी निरंतरी घेवंक प्रयत्न करचे हें पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो नाजाल्यार संवसाराचे संगती कशें ताणें सोरोमोदें सांगलां तें आमकां सोलोन व्हरता संवसाराचे संगती आमकां सर वत्तडा वळोवप करतात आनी आमचें जिवीत समेतावन पयस वचोवंक कारण जाता दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार एका गाडयेच्या टांकयेक पेट्रोल या डिझेल गेल्ल्या बरी न्ही डिझेल आमी भरता तशें न्ही पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार हांवें म्हजो संपूर्ण सहकार देवाच्या आत्म्याक दिवचो त्या देखून पवित्र आत्मा भरचें म्हळ्यार म्हजें तें पवित्र आत्मा भरचो न्ही हांव पवित्र आत्म्या तें चड वाडावळ जावचें नॉट आय एम फिल्ड विथ द स्पिरीट बट मोर ऑफ मी इज इन द स्पिरीट इंग्लिशान आमी सांगयते आय हॅव मोर ऑफ द स्पिरीट न्ही ते गाली तो दुसरो स्पिरीट मात आय हॅव मोर ऑफ इट कित्याक पवित्र आत्मो आमकां चलयत आसतना आमच्या हर एकल्याचें स्वतंत्र तो वळखून घेता आनी फोर्स करीन आमकां तो चलयना मादक वस्तू आमकां एका रितीन करूंक फोर्स करता आमचे स्वतंत्राक गौरव थंयसर ना पूण पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्याक आमचें स्वतंत्र कितें आसा तें वळखून घेता आनी कितेंच फोर्स कितेंच वत्तड नासतना तो आमकां चलोवन व्हरता आनी ह्या खातीर आमचें कॉपरेशन आमचो सहकार पवित्र आत्म्याक देवाच्या आत्म्याक आमी दिवचो जावन आसा पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार एक शब्द तुमकां सांगीत कॉन्टॅक्ट म्हणटा आमी कॉन्टॅक्ट तुमी थोड्या शहरांत गेल्यार जाल्यार ट्रेनां पळयल्या इलेक्ट्रीक ट्रेनां ती ट्रेनाच्या वयर इलेक्ट्रिकाचे ते वायर आसतात आनी ताका ट्रेनांतावन एक अशें कोक्यो वचून लागल्या वेळार ट्रेन मुखार वेता कॉन्टॅक्ट जाल्ल्या वेळार वेता इलेक्ट्रिसिटी थंयसर सदांच आसता आसलीच आसता इलेक्ट्रिसिटी ना जाल्यार ट्रेन मुखार वचना पूण इलेक्ट्रिसिटी आसता पूण केदाळा कॉन्टॅक्ट जाता ट्रेनाचे त्या दाळा ते मुखार वेता पवित्र आत्म्या थंय आमचे कॉन्टॅक्ट सदांच आसूंक जाय अप्रूप न्ही केदाळ लागीं कश्ट आयल्या वेळार कितें प्रॉब्लेम आयल्या वेळार न्ही हर एक दिसा ताच्या कॉन्टॅक्टान ताच्या सहवासांत आमी रावचें भोव गरजेचें जावन आसा आनी ह्या खातीर एक भोव अपुरबायेचो शब्द
पवित्र पुस्तक आमकां दिता पवित्र आत्म्या विशयान तें समजून आमकां दिवच्या खातीर आनी तो शब्द सभार कडेन आमी वाचता जो आमच्या वांजेलांत 14व्या वस्वरान 16 वळींत आसा 20 आनी 16 वळींत आसा 15व्या वस्वरान ती 20 आनी 16 वळींत 16व्या वस्वरान 13 वळींत हे सगळे कडेन आमी वाचता तो जावन आसा पाराक्लीत म्हणून पाराक्लीत तुमी खंडीचोन तो शब्द आयकला पाराक्लीत ग्रीक भाशेंत हो शब्द पाराक्लितूस त्या शब्दांत हो कोंकणी शब्द आयला पाराक्लीत म्हणून आतां पाराक्लीत म्हळ्यार कितें आमी थोडे फावटी गायता आमच्या विविध गायनांत पाराक्लीत म्हणून शब्द उपयोग करता पाराक्लीत पवित्र आत्मो पाराक्लीत जावन आसा म्हणून कितें अर्थ आमी समजता म्हाका जेन्ना असो अर्थ आमी समजलो जाल्यार पवित्र आत्म्याचो तो पात्र आमच्या जिणेंत कितें आसा हे आमी समजून तो पात्र पवित्र आत्म्याक फावत बरें दिवंक आमी शकता पयलो अर्थ म्हाका भाव भयणीनो पाराक्लीत म्हळ्यार टीचर म्हणटा आमी टीचर या शिकोवणदार म्हणयेत कोंकणीन शिकोवणदार शिकोवचें ल्हान भुरग्यांक आवय बापूय शिकयतात घरा आशिल्ल्या ल्हान भुरग्यांक आवय बापूय शिकयतात सुरवें चलोवंक शिकयतात जावंक पुरो उलोवंक शिकयतात वस्तू संगती आवय बापायतान भुरगीं शिकतात इस्कोला गेल्या उपरांत स्टडीज संगती शिकोवंक मेळटात भुरग्यांक आमच्या हर एकल्याच्या जिवितान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जल्मल्या तावन मरता पर्यंत आमचे शिकाप अखेर जायना फॉर्मल एज्युकेशन म्हणटा आमी जावंक पुरो एक अखेर जाता खंय सारकी मागीर आमी जावंक पुरो उरला संगतेक वळख जाता पूण जिणेची शिकाप आमचे अखेर जावचे फोंडाक वेताना मात्र या अक्रेचो श्वास सोडटाना मात्र ताच्या पयलें तें अखेर जायना आनी मोगाचे भाव आमच्या सगळ्या जिवितांत आमकां शिकोवन दिवच्याक सारकी वाट आमकां दाखोवच्याक आमकां दिला सोम्यान तसो सत्मो पवित्र आत्मो तातूंत पाराक्लिताक हांव तुमकां धाडटलो आनी तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो म्हणजे म्हळें संपूर्ण सत अर्धे कुरे सत न्ही संपूर्ण सत आमी पवित्र आत्म्या आमकां समजत आसतना मोगाचे न्हू आमची जिणी संपूर्ण जाता दुसरें मोगाचे भाव भयणीनो पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा ग्रीक भाशेन त्या शब्दाक अनेक अर्थ आसा वकील म्हणून इंग्लिशान एडवोकेट म्हणटात एडवोकेट आमी कोर्टांत पळयला वकील झुजता एक सायडीक वकील आसता डिफेन्स आनी आनी सायडीचो वकील दोग वकील वाद आनी विवाद करतात आनी तांच्या वाद विवादांत कोणाचे पॉइंट्स चड बळादीक आसात ताच्या प्रमाणे मागीर अखेरेक जज तीर्प दिता मोगाचे भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां वकील एडवोकेट म्हळ्यार कितें ताची एडवोकेसी कसली वायटा विरोध निरंतर आमी झुजच्या खातीर मोगाचे भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याची मजत आमकां आसा पवित्र आत्मो बऱ्यापणान म्हणजे सथान मोगान कृपेन शांतीन समाधानान आमी थीर रावच्या खातीर आमचे खातीर निरंतर झुजता ताचे वाद विवाद ताची झूज ह्या खातीर जावन आसा आनी ती मजत आमी निरंतरी जोडी जाय तिसरे मोगाचे भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें तें नांव पाराक्लितूस म्हळ्यार शब्दाक अनेक अर्थ आसा निर्वाहक म्हणयेत या सुपरवायझर या मॅनेजर असले थोडे शब्द इंग्लिशीन उपयोग करता सुपरवायज करचो सुपरवायझर म्हणटा तुमकां समजता सकट संगती कशें जाय जाय त्या त्या प्रमाणे ते जावच्या खातीर तो जाय पुरती मिनत घेता सुपरवायझर खंयचे कार्यक्रम असो सुपरवायझर जावंक पुरो आनी कितें काम चलून आसा सुपरवायझर आमी जाणा पवित्र आत्मा मोगाच्या भावा भयणीनो हर एक आमच्या जिणेची संगती सुपरवायज करूंक आसता आनी ताका आमी अवकाश दिवंक आसा सभारपोटी आमचे मोतींत आसा चिंताप कितें म्हाका जाय तें समें जाय कितें हांव चिंता तें सोमा अशें एक चिंताप हांव कितें सोमा म्हूण चिंता तें मात्र हर एकल्यान चिंतीत जाय अशें चिंताप मोगाचें न्हू दुसऱ्यांनी कितें हांवें म्हज्या चिंतपाक तावले पयशे आसले तूं सांगतना ते आमकां आयकूंक मस्तपटी कस जाता पण मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान आमकां दिवचें तें सुपरविजन ताणें दिवचें तें निर्वहन आमकां दिवचें तें मार्गदर्शन तें आमी निरंतर घेवंक जाय तें भोव गरजेचें
तेन्ना जाल्यार आमच्याच चिंतपांत आमी घेवचे निर्धार आमकां वायटाक व्हरतात. चवथे मोगाच्या भावरीनो पवित्र आत्मो पॅराक्लीत म्हणल्यार त्या शब्दाक अर्थ जावन आसा कम्फर्टर. कम्फर्टर म्हळ्यार बुजवणदार, आमकां बुजोवन दिवचो. आमच्या जिणेंत मोगाच्या भावरीनो सभार पोटी आमी विविध तराच्या दुखाक वळख जाता. संतोष आमच्या जिणेंत आसा, दुखी आमच्या जिणेंत आसा, सुखी आमच्या जिणेंत आसा, कश्टी आमच्या जिणेंत आसा. पण प्रत्येक जण आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या संदिग्ध परिस्थितींत आमी हर एकली बुजवून आशेता. सबारपोटी आमी जाणाव आमच्या घरांत एक मौन जाल्ल्या वेळार या पिडेंत आसल्या वेळार आनी कितेंय अनुभव आमच्या कुटुंबांत आयिल्ल्या वेळार मग आमच्या मोगाच्या मनशाचे आमकां बुजोवन मेळटा. सबार जण आमकां बुजयतात, हांव आसा भियेनाका म्हणलें धैर्य दितात. आनी तें धैर्य आमच्या मोगाच्या मनशान आमकां दिवचें भोव गरजेचें. जर आमकां तें मेळना, धैर्य मेळना, संगात पण त्या वेळार मेळना, मनशाची जिवीत जाता, निराशित जाता, कंगाल तो जाता. आनी मोगाच्या भावनीनो पवित्र आत्म्या दिवची ती बुजोवन मनशान दिवच्या त्या बुजोवनाच्या की कितल्या की भोव तेम जावन आसा. आनी ह्या खातीर ती पवित्र आत्म्याची बुजोवन आमी जोडूंक प्रयत्न करूंक आसा. मोगाच्या भावन आमच्या दिनेन सभारपोटी आमी मनशां बुजोवन आशेता, पूण पवित्र आत्म्या ती कसली बुजोवन आमी आशेता. पवित्र आत्मो वरती बुजोवन आमकां दिवंक शकता. कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक तो संपूर्ण तरान जाणा. आमची मोगाची मनशां आमकां संपूर्ण तरान जाणा म्हूण सांगूं जायना मोगाच्या बाबरीनो, पूण पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक संपूर्ण तरान जाणा आसल्यान ताची बुजोवन ती वरती जावन आसा. ह्या खातीर पवित्र आत्म्याची ती मजत आमी निरंतरी आमच्या जिणेंत जोडी जाय. तसो पवित्र आत्मो देण्याचो दातार, तो जावन आसा कृपेचो सागर, सर देण्याचे भंडार तो जावन आसा. त्या पवित्र आत्म्याक ह्या वेळी आमी हालसा म्हणून आत्रे घेवन ताची मजत आमच्या जिणेंत आमी निरंतरी अनुभव करूंक थोडो वेळ मागया. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, सताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक कोण पवयतलो. हांवें दिवचो तो पवित्र आत्मो तुमकां बळवंत करतलो. तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. ह्या संवसारांत सोम्याचे साक्षी जावन आमी जिवंक सोमिताच्या आत्म्याक आमकां भरता. सोम्याच्या राजाची वरती हातेरा जावन आमी वावुरच्याक ताच्या आत्म्या मुखांतर तो आमकां बळवंत करता. हर एक तराच्या वायटाचेर जैत व्हरून कृपेचे जिवीत आमी जिवंक सोमी ताच्या आत्म्या मुखांतर आमकां विशेष देणी दिता. स्वर 4:30 Ephesians chapter 4:30 देवाचे उदार म्हणटा, पवित्र आत्म्याचे मौन तुमी दुखय नाकात, कित्याक आपणाक सुटका दिवंक आसा. त्या दिसा तुमी आपणाची मनकळी जावच्याक त्या आत्म्या वरवीं तुमचेर देवान मोर घाल्या. वी आर सील्ड बाय द होली स्पिरिट. देखून पवित्र आत्म्याचे मौन दुखय नाका. जेजून म्हणा, जेजून कितें सांगलें, सकड पात बुक्सतात पूण एक पताक बुक्सना.
देव पुता विरोध केल्ली निंदा मनुष्य पुता विरोध केल्ली निंदा सहित बुक्सदा पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्ली पदका बुक्सनाद आज पवित्र आत्म्याचे देणे what to be born by the Holy Spirit आम्ही परत्यान जल्म जायतर आमची पदका आम्ही सांडूंक आसा व ती देवाक भेटयचे तिंचे जुगदीचे हो एक विषय पवित्र आत्म्या विरोध पता कितें चक्कड पदका पवित्र आत्म्या विरोध केल्ली पदका बुक्सनान म्हणटा जेजू ती पदकां गंची थोड्या वेळान आमी दिवंक आसा मागोवंक ही पदकां जेजूक दिवं ती पदकां हांव सांडटा सुम्या ती पदकां हांव नेगार करता आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणे दी म्हणून आमी मागोवंक आसा तर तें पता खंयचें पवित्र आत्म्या विरोध पदकां गंची स पदकां आसात काय there are 6 sins पण हांव स पदकां सांगिना थोडी सांगता पयलें हांगासर आमी कोणी आसा वास पवित्र आत्म्या खातीर मागता ते देणे आमकां जाय पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेसाय ते विशेष देणे बावतिस्मान पवित्र आत्मो मेळ्ळा पण पवित्र आत्म्याचें देणे मेळना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बावतिस्म मेळलेल्या हर एकल्यांक पवित्र आत्म्याचें देणे आसा म्हणून सांगूंक जायना Holy Spirit is different from the gift of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा वेगळो पवित्र आत्म्याचें देणे वेगळें देखून आमी मागचें आस we have to pray आज मात न्ही सदांय देखून पयलें पदकां खंयची दी पवित्र आत्म्या विरोध आमी पवित्र आत्म्याचें मन दुखोवचें पयलें डिस्पेर बावट सांडचें सवार जाणां ते आज बावट उणो जाला सवार जाणां आमी मागतासतना सयत आमचो बावट घडटना निराश जाता आमी बरोसो सांडला आयची परिस्थिती आमी पळयत आसतना चिंतया भारतांत आमच्या कर्नाटकांत कितें जाता थोडे फावटी आमी बरोसो सांडटा आमी उलयता कालें जाता कोणना आमच्या कुटुंबान वा आमच्या जिवितांत कितें जाता आसतना थोडे फावटी आमची चिन्नां आमची उतरां पळयल्यार म्हणटा कालें जाता कोणना आनी कितें कितलो बरोसो आमचो आसा जंय पूण आमी सांडटा उडास दवरया खंय पवित्र आत्मो आसा खंय देव आसा थंय बरोसो आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खंयसर आमी देवाक पळोवंक शकता खंयची परिस्थिती ती जावं देव आसा थंय बरोसो आसा देखून बरोसो सांडला आमी देवा विरोधूच वा पवित्र आत्म्या विरोध चुकल्या देखून बरोसो सांडचें एक पताक डिस्पेर आनी एक पताक पवित्र आत्म्याच्या काल म्हणचे देवाच्या काकुळतीची बेपर्वा आमी केल्या प्रिझम्पशन ऑफ गॉड्स मर्सी देवाच्या अगणित काकुळतीची बेपर्वा करून आमी पातकां करून आसा आमी पातकां आसा देव म्हाका बक्षिता देखून हांवें कितें केल्यार जाता देवाचें उतर म्हणटा ताच्या काकुळतीची बेपर्वा करिनाका देवाच्या काकुळतीची बेपर्वा आमी केल्या तर पवित्र आत्म्याक दुखयला वी हॅव सिन्ड अगेन्स्ट होली स्पिरिट दोन तिसरें पदाक ऑब्स्टिनेन्सी इन सिन आमी काल म्हणचे कोंकणीत म्हणटात काळजाची धारुणाय आमचें काळीज धारून केलां आमकां देव सांगता हे सोमानी सो काळजाची धारुणाय हार्ड-हार्टेडनेस sin against Holy Spirit पवित्र आत्म्या विरोध पताक चौथें आनी एकल्याच्या देण्याचो मोसोर आमी केला जाल्यार we envy the gift of others spiritual gift of the other आनी एकल्याच्या आत्मीक देण्याचो मोसोर आमी करचें तें पवित्र आत्म्या विरोध पताक आनी एक जावन आसा impugning the known truth सत कळीत आसून सता विरोध झुजचें आमी सता विरोध झुजल्यार कोणा विरोध झुजता जेजू विरोध जेजू सत वाट जिवेत सता विरोध आमी झुजता आजकाल पळया आमी मागी जयास आज पवित्र सभेतान भायर गेल्ले मस्त मनीस देवा विरोध झुजून आसात
स्वतः विरोध झुजून असा तसल्यांक आमी सहकार दिल्या तसल्यांच्या मागण्याक आमी गेल्या रे आमी सुकता वी हॅव सिन्ड अगेन्स्ट होली स्पिरिट देखून मगाळ बाबा आणि म्हणे आमी जागृतकाय करी जाय पवित्र आत्म्यान जियेतना ह्या संबंधाची जागृतकाय आमकां आसा जाय देवा ते आमकां आसा संबंध दिस इज अ रिलेशनशिप विथ गॉड वी आर माइंडफुल ऑफ आवर रिलेशनशिप विथ गॉड देखून पवित्र आत्म्या विरोध केल्ली पातकां आज आमी नव्यान पवित्र आत्म्या मागतना आमी सांडी जाय हांवें म्हळें डिस्पेर बरोवसो सांडला देवाच्या काकुळतीची बेपरवा केल्या काळजाची धारूनाय आमी दवरल्या धारून जाल्यार आमची काळजां मनांत तर आनी सता विरोध आमी झुजतां तर देवा विरोध आमकां झुजूंक जायना ते आनी एकल्याच्या देण्याचो काले आमी मोसोर केला आनी लास्ट सोवें पता फायनल इम्पेनिटन्स अखेर पर्यंत पाताक रडनासतना मरता थोडी जाणां आसा पाताकच रडना आमी सगळा बदकी जामरो ही बदकां पवित्र आत्म्या विरोध हांवें तुमकां सांगलें दिसून म्हणलें देखून आज पवित्र आत्म्याचें देणें मागतना हे आमी सांडया जेजूक सांगया जेजू हांव सांडटा ही बदकां देखून पवित्र आत्म्याच्या देण्याक 2 शर्तां हांवें म्हळें एक पाताक रडा चिनी बदला पेद्रो म्हणालो पाताक रडा चिनी बदला पवित्र स्नान घेया तुमकां तेदना पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटा आमी पवित्र आत्म्याचें देणें पाताक सांडल्यार पावना पाताक सांडून चिनी बदलून वा आमची पातकां देवाक समर्पण आमी दुसरें करी जाय मागी जाय पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमी मागचें गरज हरी एका दिसा पवित्र आत्म्या मागतेली आसात कोण मागतात एवरी डे आज हे पेंतकोस्ताचें इल्लेशें आराधन वा नायट विजील कर तूं वाडनाय यू डोंट ग्रो देखून दिसपड तें एक 3 संगती म्हणी आमी करी जे म्हणल्यार एक देवाक अर्घां दी जाय आनी एक जेजूचें रगत मागी जाय आनी एक पवित्र आत्म्याक आमचें समर्पण करी जाय जेन्ना हांव डेली हरी एका दिसा पवित्र आत्म्याक मागता तर देव तुज्या ह्या संबंधाक भावार्थाक लागून तुका देणें दिता खंडीत देखून पवित्र आत्म्याचें देणें मेळा जाय पातकां सोडल्यार पावना पातकां सांडून मागी नासतना आमी आसल्यार जायना मागी जे देखून लुकास एवांजेल अवस्वर 11:13 ओळ देखून आयच्या दिसा ह्या घडी आमी मागया इल्लोसो वेळ आमकां उरला हे आमचें समर्पण आमी खंय मागता आमची पातकां सांडून आनी आमी मागोंक वता सगळ्या काळजान मनान जेजून म्हळें पदरापानी हांगा उल्लेख केलो न्ही कोणी ताण येयला जाल्यार तो म्हजे सरशी जो कोण म्हाका सत्मानता ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटा ताणे जाय पवित्र आत्म्या ताणे म्हणचें गरज आज आमची तान बूक कितली देवा दे इल्लीशी आमी मागण्याक आयल्या ओगेच रावल्यार जायना मागी जाय आमचें मन काळी झुकतें सुम्या म्हाका पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर आमकां पवित्र आत्म्यान अभिषेक करचें कोणें जेजू जो हांव बपतीस म्हणलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकांत पूण म्हजे उपरांत येता तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान देखून आमी मातशें सुम्या म्हाका पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर लॉर्ड बॅप्टायज मी विथ युअर होली स्पिरिट देखून आज 2 संगती आगडी आमी करूंक वता एक आमची पातकां सांडून समर्पण मागचें दुसरें पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागचें देखून आमी आयती जावया सगळीं आमच्या जाग्यांनी एक घडी दिमी घाल्या सगळीं आनी थोड्या वेळान आमी अभिषेकाक आयती जाता इतलेंच 2 संगती आमी करूंक वता पवित्र आत्म्याच्या ह्या वेळार आमी आराधन कर पेंतकोस्ताच्या फेस्ताक थोडी वरां सुम्या सुवें करसून पवित्र आत्म्याक आमी मागता ताचें देणें आमचें समर्पण आमी करूंक मुखार सरया एक घडी दोळे धांपा सगळीं दोळे धांपून जेजून आमकां सांगलें ताच्या उतरान 2 संगती गरजेच्यो आज आमी पवित्र आत्म्याक मागता आसतना एक आमचीं पातकां वळखून तीं सांडचीं तीं सुम्याक समर्पूनचीं प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्या विरोध कसलीं पातकां आमी केल्यां जाल्यार
पवित्रात्म्याचे मौन आम्ही दुखयला तर ओळखूया या समर्पणाच्या वेळार थोड्या वेळानं त्याच्या अभिषेक आम्ही आयते जाता लग्नी सुक्ती तयार आयते जाऊ सामोरं कसली ती ल्हान ओडपात का आमच्या जिवितांत आज पर्यंत आम्ही बरोच सणिल्ल्यो गुडयो आम्ही निराश जाल्ल्या आम्ही बरोच सणला जावं आमच्या जिवितांत कुटुंबान अनवरां येत आसतना खस येतना आम्ही सलवल्या आम्ही बरोवसो सणलो देव ना देव आसा जाल्यार कित्याक अशें जाता तसले संगती आम्ही चिंतल्यात उसारल्या देवाच्या काकुळतीची देव काकुळदार ताची बेपरवा आम्ही केला जाल्यार ताच्या काकुळतीक सरी जावन आम्ही जिवना तर आमचे काळीज मन धारून काळजाची मनाची जावन आम्ही जियल्या तर त्या बस सुम्या कडेन बक्षाने मागया सर आमची पातकां ओळखून सांडून स्वता विरोध आम्ही सत जाणा आसून स्वताक आम्ही पाठ केला तर सुम्याक आमी नेगार केले तो सत वाट जिवी त्या सता विरोध आम्ही झुजल्या स्वतान आम्ही जिवना तर आनी एकल्याच्या देण्याचो मत्सर आम्ही केला तर पवित्रात्म्याक दुखता आणि आमकां दिल्ली देणी आम्ही गळसी नासतना आणि एकल्याच्या देण्याचो मत्सर आम्ही केला असली वाहेर पातकां कसली ती जावं ती सगळी सुम्याक आमी समर्पया हालेलुया हालेलुया अग्निया नाळावानी अभिषेक माडा बंदी पावनात्मा रे ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು बन्नी सुधनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया आज आमची पातकां ओळखून सुमी आमकां आरतीन सांडटा म्हणून तुका भासय ताचे दान सुटका आमी मागून पवित्र नामाक उडास काडया कित्याक आमच्या ह्या पवित्र आमचे थंय वस्ती करता देवाचे दर म्हणटा तुमचे थंय वस्ती करता तो आत्मो संवसारांत आत्म्या प्रास बळादीक The one who is in you is greater than one who is in the world.
दुनिया पवित्र में आया तर देवा कमी विसरून कंचाय जाग्याक आमी गेले हांव कितें आमी केलां आनी अजून आमी कश्ट जावन ताचे जावन आमकां सुटका मेळोना संपूर्ण सुटका आमकां जाय तर आमी तें सगळें साडून सुमेधेन जियोंक आमी वेता म्हण ताका बासायत आसतना सुम्याक लागीं सरतना सुमी आमकां सुटका दिता प्लीज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुनी एक घडी आमचे दोळे धांपून नियाळ्या खंयच्याय जाग्याक खंयच्याय व्यक्ती सरशें कसलेंय आचार पितीसपण आमी केलां तर आमच्या जिवितांत आमी न्हय तर आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मलगड्यांनी कितेंय संतत जावन देवन आयिल्लें पदाक आसा तें उरलां आनी तांच्या पदकाक लागून आमी कश्ट जावन वा कसलेय शिराप वा कितेंय आसा म्हूण आमकां भोगता कोणेंय कितेंय केलां म्हणून आनी ह्या कारणा खातीर आमी कश्ट जावन तर सुमी आमकां सुटका दिता पवित्र आत्म्याक आमी सगळें समर्पण करता आसतना ह्याच घडये आयच्या दिसा खंडीत जावन सुमी कड करूंक शकता संपूर्ण सुटका आमकां दिवंक शकता देखून आमी तें सगळें साडून नेगार करून सुम्यातें जियोंक निश्चय करया ते सुम्याक पास दिवया आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया ते सुमी आमकां सुटका दिवं सोडवून दिवं हर एक वायट दान बंद सदां सैतान शक्तिया बंदिसबेको पवित्र आत्मरी शक्ति नीडी सैतान शक्तिया बंदिसबेको पवित्र आत्मरी शक्ति नीडी ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನೆ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನೆ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ವರವ Which is again, I may be Ravi. Let's all stand in our place. कसली अडखळासनाचा आवाज पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना पवित्र आत्म्याचे विशयी तेणे आमकां लाभस तसलें जिवीत आमचें जाय नवें जिवीत देखून ह्या घडयेंत कवडा आसता कोणाचेर कितें विरोध आसा खंयचोय तो भाव वा भयण ताका बुकसूंक आमी मुखार सरया त्या भावाक आनी भयणीक सुम्याक समर्पया ह्या घडये जावं कुटुंबान जावं शेजरा जावं खंयच्याय जाग्यार कोणेय आमकां दुखयल्ली कोणायक आमी दुखयलां तर ताका बुकसूंक मुखार सरया देवा बापा कामी मान करिया जेजू ख्रिस्ताचे नाव गावया देवा बापा कामी मान करिया जेजू ख्रिस्ताचे नाव गावया पवित्र
गाजोया पवित्र आत्म्या कमी